बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 120 आणि 4 8वी ओळ. Psalm 124 verse 8. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार, ताने रचला सर्ग आणि संसार. होय मगचनो आज आमी भगवान जुआंव पावल दुसरो पाप साहेब ताचे स्मरण आमी करता. व्हरतो काकुळतीचो पापा म्हूण तो नावाडला, ताची सुवाय मेळोवन आज आमी आमच्या सुमयाक व्हरत्या देवाक आमकां सोर तरांनी आधार दिवचो. आमची दया करचो देव, ताका आराधन करया, ताका मान करया, ताका लागीं सरया आनी आमी गावया आमी भजन तुजे लागीं आयल्या हे सुमया. C3 page 86. तुझे लागी आइल्या येसुमिया, तुझे लागी आइल्या येसुमिया, तुझे लागी आइल्या येसुमिया. तुझे लागी आइल्या येसुमिया, तुझे लागी आइल्या येसुमिया. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागी आइल्या येसुमिया, तुझे लागी आइल्या येसुमिया. येसुमिया तुका लागीं सरता, आराधन करता, मान करता. तू व्हरतो देव आमकां आधार दिताय, कृपा दिताय. तुका जावं मान आनी आराधन सुमया. कृपे सागोरा दर्शन दी, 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 कृपे सागोरा दर्शन दी. तुझे लागी आइल्या येसुमिया, तुझे लागी आइल्या येसुमिया. येसुमिया तुका लागीं सरो, तुजे सवे हो वेळ करचो. तुज्या हजरपणांत आमी रावूं. तू आमकां कृपा दिताय म्हणून, आधार दिताय म्हणून, बरी करताय, आमकां आपडताय. आनी आमचे सवे तू आसून भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच सजर आसून आमकां पळयताय, आमची दया करताय आनी आमकां जाय अशी सर्गीची देणी तूं दिताय म्हणून वळखून आज तुका आराधन करता, मान करता. तुज्या हजरपणांत आमी रावता सुमया. तूं व्हरतो, व्हरती तुजी दया सुमया. तुका जावं मान, तुका जावं आराधन सुमया. राया सर्गींच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गींच्या
दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या सर्वेस्प्रचे नावी आमचो आदार ताने रचला सर्गानी संसार वय मगचनो आमचो देव आमकां आदार दिता विविध तरांनी आमच्या आदाराक तो येता ताने ताच्या उदारपणांत हांव आमकां केल्ल्या बरेपणाक आज आमी अर्घां दिवया विविध तरांनी आमकां आदार दिल्ल्याक आनी प्रत्येक तरान आज आमी उडास करता भगवान जुआंव पावल दुसरो वर्तो काकुळतीचो पापा ताचे मुखांतरी ताणें आमच्या आदाराक समी आयला पवित्र सभेंत कितलीं व्हड व्हड कामां ह्या पापसाहेबा मुखांतर देवान केल्यान आमी आज नियाळ केल्यार थोडी म्हणी आमी जाणाव तो पापसाहेब गवळी जावन आसतना 104 राष्ट्रांची ताणें भेट केली आनी अशें ताका गवळीक हुस्को आसा म्हूण ताणें दाखोवन दिलें 1338 भाग्यवंत मनशांक ताणें भाग्यवंत म्हूण पसारल्यात 51 पन्नास आनी एक सांतांक ताणें पवित्र सभेंत आमकां दिल्या 232 जनांक कार्दिनाल म्हूण नमयारले 14 विश्वपत्रां 15 अपोस्तोलीक शिकोवण्यो 11 अपोस्तोलीक घटनावळ 40 अपोस्तोलीक पत्रां ताणें बरयलीं तितलेंच मात्र न्ही पवित्र सभेन जायतें सुदारण ताणें केलें कॅनन लो तशेंच CCC कातोलीक पवित्र सभेची दोतोन ताणें बरपी घाल्या आनी साल्वासावाचें वरस मरियाळ वरस एवकरिस्ताचें वरस आनी सुमार 2000 वर्सांचो जुबलेव सयत ताणें परगटलो आनी तांचे नंतर एक 25 वर्सांक जुबलेवाचरण करीचे आनी ह्या खातीर आमकां 2025 हें वर्स जुबलेवाचें वर्स म्हणून पवित्र सभान आमकां दिलां तशेंच ताणें 5 पुस्तकां लिखल्यान तेरसाक उजवळाचें मिस्तेर ताणें कुडसिलें दैवीक काकुळतीचें फेस्त सयत ताणें जारयेक हाडलें आनी जागतीक युवजनांचो दिवस सयत ताणें नमयारलो कितलीं चड व्हड व्हड कामां वतसली कृपा सोम्यान ह्या भगवान जुआंव पावल दुसऱ्याक दिली ताचे मुखार जायतें बरेंपण केलां पवित्र सभेन आज तें बरेंपण आमी साकलां ह्या खातीर आज सेवाक ताचे सवय मेळोवन आमी अर्घां दिवया आमचो देव कितलो व्हरतो बरो आनी कितलो उदार आनी उदार ताची कृपा वा ताची देणी ते सगळे नियाळून गावया आमी गीत B638 हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया बिडून संतोषान आमी गावया हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया
कितलो बरो घालतो आनी बोळो सोमी कितलो बरो घालतो आनी बोळो ताच्या नांवाक गावया आमी हल्लेलुया ताच्या नांवाक गावया आमी हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया ओय सोम्या समोगनिया ताणें केल्लें बरेंपण या बाबा सुवांव पावल दुसऱ्या मकान पवित्र सभेन आनी आज आमचें थंय जें कितें ताणें केलां सगळें नियाळ ताका आमी अर्गां दिवया स्तुती करया हालेलुया म्हणया सोमी कितलो स्वादीक अति बहुमोलादीक सोमी कितलो स्वादीक अति बहुमोलादीक अर्गां दिवया ताका आमी सदां सर्वदा अर्गां दिवया ताका आमी सदां सर्वदा हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया निरंतर सोम्या आमच्या राया आमकां आधार आनी कृपा दिवचो आसमसर ताचो आदार ताची कृपा दिवन आमकां चलोवन व्हेल्लो तो आमचो सडवंदार आमचो बुसवंदार आमचें सर्वस्व ताका आमी अर्गां दिवया स्तुती करया सोमी आमचो सडवंदार सदांच आमचो बुसवंदार सोमी आमचो सडवंदार सदांच आमचो बुसवंदार रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवताचो आदार रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवताचो आधार हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया Hallelujah, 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 Smya. Argan tuka, hoglap tuka, महिमा तुका, स्तुति तुका, वंदन तुका. तुझे नाव आम्ही हर्षिताव, नावडताव, दीन वाजताव. तुझो आधार आणि तुझी कृपा आम्ही नियाळताव. तुझो मोग सम्या तुझे उदारपण. वर्ते तू कितलो बरो, घालतो आणि बळो सम्या. आमचे थंय तू उदार चला. तुका जाव मान, तुका जाव स्तुतिया, वंदन सम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगाळ बाबूनो आयच्या वांजलांत आमकां निमाणे एकूतर समय म्हणटा जाका सड दिला ताचे तावन सड विसारतलो देव. जांकां देवान सड दिला तांचे तावन सड देव विसारता. मगाळ भवानी बेनी सुवांव पावल दुसरो आमी जाणां एक वर्तो पापा आनी काकुळतीचो पापा आनी ह्या संवसारांत आसतना गवळी जावन जायतें बरेंपण ताचे मुखार देवान केलें. ताका देवान विशेष कृपा दिली, सड आनी सड दिलें आनी ताणें तें सगळीं देणी देवा खातीर, पवित्र सभे खातीर, ताच्या राजा खातीर वापरली. आनी वस्तू संदेश आयच्या पयल्या वचपांत सांत पावलो रोमाघरां बरोवन 16 वस्वर 13वी वळ सांत पावलो अशें म्हणटा, मरणातावन जिविताक पावलेल्या बरी तुमच्या कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हातेरां म्हूण लेखून तुमकांच देवाच्या सेवेक समर्पण दिया. मरणातावन जिविताक आपयल्ल्या बरी कुडीचे सांदे पवित्रपणाक आमी वापरी जाय, हरी एक आनी देवाच्या सेवेक आमी समर्पण करी जाय. मुगाळ भवा आनी बेनी अशें करी जाय तर आत्मीक जिविताक आमी भितर सरा जाय तर खोट्या ओडण्याक आमी मोराचे पडटा. कित्याक आत्म्या शिवाय कुडीक जीव ना. जुवांव वंजला वस्वर 60 आनी 3 वळ म्हणटा जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकारना. इंग्लिशान बरयलां, इट इज द स्पिरीट दॅट गिव्स लायफ, फ्लॅश इज युजलेस
देखून आमी कूड आनी तिच्यो ओंदोवण्यो आत्म्याच्या प्रेरणाकाल हाडूंक जाय आनी अशें त्या देखून आमी मागोवंक जाय आत्म्याच्या प्रेरणाकाल आमची कुडीक आमी धांबोवंक ताच्यो ओंदोवण्यो धांबोवंक आनी रक्ता मासाकाल आमी जियेनासतना आत्म्या प्रमाणे जियोंक देवान दिल्ली कृपा जशें जुआंव पावल दुसऱ्यान भगवंतो आनी गवळी जावन ताणें पवित्र सभे खातीर वापरली त्या परी आमी करच्याक आमकां आत्म्याचें प्रेरण गरज आसा आत्म्या काल आमी जियोंक आसा आत्म्या काल जियेचे तर कुडीच्या ओंदोवण्यांक आमी मोरोंक आसा आनी हें साध्य केदळा आमी पवित्र आत्म्याक मागता आमकां आमी कितें आमच्या जिवितांत आसा अडखळ हाडटा देवातावन पयस करता आत्मीक जिविताक अडखळ म्हणलें बरी आसा तें देवाक आमी समर्पण करतना एक डिबोर आमचे दोळे आमी दांबया आज आमी मागया आमी आत्म्या काल जियोवच्या भगवान सुवांव पावल दुसऱ्यान केल्लें तें बरेंपण एक गवळी जावन आमी आमच्या बेसा प्रकार आमच्या आपोवण्या प्रकार आमी देवाक आमकां समर्पण करच्याक पवित्र आत्म्याची कृपा आमचे थंय देवान आमकां दिल्लें वर्तें देणें पवित्र आत्मो आमी मागया त्या आत्म्याक आमकां समर्पण करया चोर आमचे ओंदोवण्यो चोर आमचे कश्ट चोर आमची खंत बेजाराय जे कितें आमचें उणेंपण अस्कतकाय म्हण आमकां भोगता चलवो आनी निराशा कितें आसा आमचे थंय आमच्या जिवितांत कुटुंबांत सगळें ताका दिवया आनी आमी गावया गीत पवित्र आत्म्याचें आत्म्या पवित्र आत्म्या देवून ये D24 page 102 आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये पळय आमचें काळीज आमचे मन आनी आमचे सर्वस्व देवाक आमी दिवया देव आमची मनां काळजां नवीं करता आमचे एक बोगणां आमचे ओडण्यो सगळ्यो ताका खालसांव आत्म्या काल आमी जियो ताणें दिल्ली कृपा आमी गळसून ताच्या रासा खातीर आमकां समर्पण करूं तो आमकां फावो करूं प्रे आमी मागया ती कृपा काळीज मुझे तयार आसा मन हे मुझे तयार आसा काळीज मुझे तयार आसा मन हे मुझे तयार आसा काळजाचें दार उक्तें आसा येण्याक तुज्या राखून आसा काळजाचें दार उक्तें आसा येण्याक तुज्या राखून आसा आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवून तूं ये आत्म्या
पवित्रात्म्यां दैविकात्म्यां देवोंतुये वय आमी मागया आमकां समर्पण करतना आमची कुटुंबां आमी भेटुया ज्या कोणा खातीर आमी मागोंक जाय तांचो उडास करया कोणे आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां आमी समर्पण करया तो आत्मो आमकां चलोवन व्हरूं हरी एकल्यान थंय आसो आमची बोगणां नवीं करूं चिंताप नवें करूं आमचो काळोख आमच्या मतींतावन काळजांतावन अंतस्करणांतावन पयस करूं ताच्या उसवडान आमी जियों आमकां दिल्ली कृपा आमी गळसूंक देवा खातीर ताच्या रासा खातीर दिसपळतें हरी एका वेळा आनी घडये आमकां तो जाय शिकुमोग जायसो आदार दिवन आमच्या अस्कतकाय देवाचें उतर म्हणटा तसो आदार आसा आमकां मागोवंक कळनातल्या वेळार तो सुस्कारांनी मागता तो आत्मो आमकां नवीं करता आमकां बरें करता सुडका दिता लेट्स रिसीव हिज ग्रेस लेट्स प्रे फॉर हिज ग्रेस मागे आमी बोगना नवीं करूंक तुये चिंताप नवें करूंक तुये बोगना नवीं करूंक तुये चिंताप नवें करूंक तुये काळोख मोसो धांवडावंक तुये जीवित उजवाडान भरूंक तुये काळोख मोसो धांवडावंक तुये जीवित उजवाडान भरूंक तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवोंतुये Come Holy Spirit आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवोंतुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवोंतुये मागे आमी ऑक्टोबर महिन्यांत आमी आसा हो विशेष म्हयनो मागणे आसा बरी सदांच कृपेन भरलेली आमच्या घरांनी मागणे तेच आसा जावं तशेंच सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रा खातीर आजूजां सगळीं पयस वचोंक शांती समाधाना खातीर मागया आमच्या आई गांवांत देश सुमेस फुडाऱ्यांक वडिलांक हरी एकल्याक आमी समर्पण करया जे कितें आसा देवाच्या राजाचें न्हें आसलें सगळें तो उमटून काडूं बाबान लायनांतलें जडां उमटून काडटा म्हणलो सुमे ताचे बसावणी आमचें तें आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागता हांव तांचें तें जारी करूं म्हणून ताच्या कृपेन आमी जियोंक रक्ता मसा काल आमी जियेनासतना आत्म्या प्रकार जियोंक ताचीं भुरगीं उसवडाचीं जावन ताका महिमा आनी ताका आमी साक्ष जावं हरी एकल्या खातीर तांकां समर्पण कर हरी एक गळसो हरी एक आमचे इरादे भेटोवन आमी मागया सुम्या आमकां जायश कृपा दी सुम्या तुजें रहस्य तुजी कशी योजना जारी जावं सुम्या वी प्रे कृपेन तुज्या भरूंक तुये मोगान तुज्या भरूंक तुये कृपेन तुज्या भरूंक तुये मोगान तुज्या भरूंक तुये जानवायेन तुज्या भरूंक तुये देण्या दातारा रावंक तुये जानवायेन तुज्या भरूंक तुये देण्या दातारा रावंक तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवोंतुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवोंतुये
आत्म्या पवित्रात्म्या दैविक आत्म्या देवों तुये हमें स्तुति कर मांगे हालेलुया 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 आमकां तुज्या आत्म्यान भर पवित्र आत्म्यान चड आनी चड तुका आमी वळखूं तुजी कृपा आमी घेवन बरी जावंक सुम्या सर बांदपास बंदड्यांतले आमकां निवार सुम्याच्या नांवान आज आमकां आशिर्वादीत कर सर वायटांतले विघ्नांतले पिडेंतले संकश्टांतले आमकां ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां निवार तुजे रास तुजी कशी योजना जारी जावं आमचें जिवीत सुम्या आत्मीक जिवीत जावं कुडीच्या वंदवण्याक आमी दामोवंक सुम्याक आत्म्याक काल करूंक आमकां शिकय तुका आमी सुम्या साक्ष जावं तुजे थंय आमी जियोंक सुम्या आमकां फावो कर ब्लेस अस heal us deliver us sanctify us Lord hallelujah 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 thank you Lord विविध गरजो आज आमी भेटोवन दिता आसतना आमकांच आमी आत्मीक जिवीत आमचें जायचें म्हणून आमी आमचे खातीर हेरां खातीर आमी मागता आसतना आज आमच्या दैवीक लोरीतील मंदिरा खातीर आमी मागया ह्या मंदिराच्या विविध गरजां खातीर आमी उडास काडया हांगाचीं कामां रितिऱ्यो सक्कड सुम्याक समर्पण करया हांगासर आशे याजा करी एक भाव भयणी समयस तांचें जिवीत सुम्यान कृपेन भरच्याक आनी कृपेचें आत्मीक तें जिवीत जावच्याक आमी मागया हांगासर सलची रेतीर आतां कोंकणींत देवकरिस्ताची सुडकेची रेतीर चलोवन आसा तांचे खातीर मागया ह्या हप्त्यांत 26 to 30 आमकां विशेश एवकरिस्ताची आनी सुडकेची इंग्लिशांत रेतीर आसा तशेंच ताचे पयलें 24, 25, 26 3 दीस आमकां हांगासर कन्नडांत युवजनांची रेतीर आसा तांचे खातीर आमी विशेश तरान सुम्याच्या कृपे खातीर आमी मागया तशेंच एक विशेश रेतीर कुटुंबाचें सम्मेलन नोव्हेंबर 28, 29, 30 नोव्हेंबराच्या 11 कुटुंबा खातीर जुबलेवाचें वर्स हें जावन आसा देखून कुटुंबाचो जुबलेव आमी हांगासर आचरण करतले कुटुंबा खातीर विशेश कुटुंबाचें संमेलन आमी आसा केलां ह्या संमेलना खातीर विविध गरजां खातीर आमी मागया हांगासर आयिल्लीं ते सवाय आमी समर्पण करता जल्मदिवस आचरण करचें 18th बर्थडे रेबेका एडलिन सरावो तशेंच फ्लाविन्स विन्सेंट फर्नांडीस प्रवीण रोड्रिगस ताच्या जल्मदिवसाचे लेकार बर्थडे लुडी पिरेरा वामंशूर विवियन ब्रायन सिक्वेरा नतालिया पिंटो बळकुंजे एरिक जोहान पिरेरा ताच्या जल्मदिवसाच्या रेका तशेंच अर्गां दिवंक आमकां विसरता प्रवीण रोड्रिगस आनी एक तेसांव जल्मदिवसूय तो आचरण करता ताचे खातीर आमी मागया काजराची एनिवर्सरी सेकंड वेडिंग एनिवर्सरी जेजूच्या बाळोक जेजूच्या मनाक अर्गां जावन हॅस्टन फर्नांडीस आनी सोनिया नोरोन्ना तशेंच लॅन्सी मारिया फर्नांडीस तांकां गजाराची शुभाशय पडीत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादांचेर आमी मागता अर्गांची ते सवां ऑस्वल्ड पिरेरा आनी कुटुंब बचपे लविटा जोहान लूक जेजूच्या मनाक बरें करून शिक्षे खातीर विन्सेंट ब्रिटो आनी कुटुंब वालेन्सिया जेसिंता आनी कुटुंब सर उपकारां खातीर थियोडोर कास्तेलेनो बोंदेल जुडीथ फर्नांडीस मार्क आनी बॉनी डी सिल्वा गिफ्ट ऑफ थिया लीना मार्ता बेंदूर ताच्या नाती खातीर ताका बरी भलायकी आनी मेळिल्ल्या खातीर लोलिटा पिंटो आवर लेडी ऑफ वलंकनी तिच्या मना क्लारा आनी मॅकलिन डिसोजा बिजयता विशेष सवा खातीर आमी मागता बऱ्या भलायकी खातीर अनिता तावरो माटुंग मुंबय ग्रीष्मा मेलिस सल्डाना फॉर सक्सेस ऑफ वेडिंग रोहन सुमेसांक कुटुंबाच्या संद्यांक तांकां बरी भलायकी तशेंच सुटका मेळचे खातीर क्रिस्टन रोड्रिगस बिजय शांती प्रिया वेनूर तेरेसा मथॅस आनी कुटुंब फॉर हेल्थ एंड पीस हर्मन वलेरियन पिंटोच्या बऱ्या भलायके खातीर फादर फेलिक्स पिंटो फ्रॉम रिकवरी फ्रॉम स्टमक कॅन्सर आनी ह्या समान ताचे मिसांव ताणें करच्या खातीर देवदीन जाल्ल्यान आमी उडास करता सोलो फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा देवदीन ग्रेसी पिंटो
Devadin Alex D'Souza in the Bettu, Peter and Cecilia Meneges, Devadin Father Felix Gonzalez, Birth Remembrance Juliet Fernandez, Devadin Walter D'Souza and Timothy and Philip Desa, Devadin Cecilia Correa, Devadin George Cordero, Devadin Lawrence, Devadin Anthony Kevin Lobo, तशेंच पुलगतील आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या तेसां सुवें आमची तेसां भेटोवन देवाचे मिसनार आशिर्वाद आमी जोन घेवया. Praise the Lord. Hallelujah. लविना हांव बसपे फिरकजीची म्हजो पप्पा सुमार एक 10 वर्सां तो मिसाकोसनातलो आनी हांवें म्हाका कशें काले करचें म्हूण कळनातलें मागतेली पूण म्हाका मिसान कशें वांटेली जावचें म्हूण गोतनातलें पूण हांव यूट्यूबार एक दीस फादर अनिलाची शिकोवन ती एवकारिस्ट म्हळ्यार कितें एवकारिस्तांत आमी कशें वांटे घेवयेत म्हणून हांव ती शिकोवन हांवें आयकली आनी हांव तातूंत शिकली कशें मीस भेटवयेत आमी कशें एवकारिस्तांत आमी वांटो घेवयेत म्हणून 3 वर्सां पयलीं हांवें ती एक शिकोवन आयकल्ली पूण हांव 1 वर्सा मिसांत हांव मागतेली म्हज्या पप्पा खातीर मिसाक वसाचें म्हज्या पप्पान घरांत बसून वचो आयताराची मीस चुकोवन वचो म्हणून म्हजी एक आशा आसली म्हजो पप्पा मिसाक वसाचें म्हणून सुमार एक 10 वर्सां मिसाक वचोना पूण 1 वर्स हांवें मागलें पूण आतां आयताराची मिसाक वता देखून हांव देवाक कळसातून अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू. दुसरी साक्स म्हजे एकले काजीन भयण म्हज्या कडेन 5 वर्सां तो ते उलयनातलें हांव तुजे कडेन कितलें उलयतली म्हळ्यार ते उलोवंक तूं आयकनातलें म्हजे कडेन कितले मेसेज केल्यार कितले कॉल केल्यार म्हजे कॉलच काडनातले पूण हांगा हांव मेयांत रितीर जावन घरा वेताना ताचे काजारांनी आसले काजारांनी पुरो जाल्या उपरांत उलोवंक आयकना ते म्हजे कडेन पूण हांवें सोम्या कडेन म्हळें सोम्या म्हाका ताचे कडेन उलोवंक जाय ताका कशें जाल्यार ताजें मन परिवर्तन कर सोम्या म्हणून मागलें हांवें सोम्या कडेन पूण मागीर इल्ले दीस जाल्या उपरांत काजारांनी पुरो जाले ताचे उपरांत ते म्हजे कडेन आतां बऱ्या रितीन उलयता देखून हांव देवाक काळसांत अर्गां दिता. प्रेज यू जीसस. Praise you Jesus. Thank you Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव ग्रेसी हांव वेणूर तावन म्हजे इल्ले पासपोर्टाचे प्रॉब्लेम आसले हांगासर कोडयाळान जायना तुवें बेंगलोर वचचें म्हूण सांगलें तशें हांव बेंगलोर गेली पूण म्हाका इल्लेशे कश्ट आसले म्हजे पेपरां रेडी करूं आसली देवान म्हाका एक दुतां भशेन 2 जाणां मनशां म्हज्या आदाराक धाडले आनी म्हजो पासपोर्ट बऱ्या तरेन जालो आनी म्हज्या घरा येवन पावला देखून हांव काळजान अर्गां तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जय जय जेसू. हालेलुया. होसाना. तशेंच म्हज्या धुवेक 2 फावटी मिसकॅरेज जालें आतां 3रे फावटी आसा 4 म्हयन्याचे गुरवार आसा ते देखून हांव धन्य देवाक काळजान अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जय जय जेसू. हालेलुया. आनी देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना देवा सर संगती साध्य ताका उलो मारतल्यांचेर तसा परिमीत मोग आनी ताका उलो मारतल्यांक तो केदींच सोडून घालिना आनी आमच्या जिवितांत ताणें मस्त उपकार केल्यात मरणाचे अवघड आमच्या जिवितांत जायते आयल्यात तर हर एकांतले देवान राखून वन सांबाळून आमकां जिवन दवरलां धन्य देवान देव काळजान हांव अर्गां दिता. आनी तशेंच म्हज्या भुरग्यांक बऱ्यांतले तीं परगांवांत आसात बऱ्यांतलें बरें काम दिवन तांकां देवान आशिर्वाद केला देखून हांव धन्य देवाक काळजान हांव अर्गां दिता. होगळ्याप तुका अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका. म्हजें नांव जॉर्ज डिसोजा इंडियन एक्सप्रेस पब्लिकेशनांत काम करता आसलो हांवें बेंगलोराचे असम्पशन इगर्ज आमची राजाजनगर असम्पशन इगर्ज आमकां हांव 60 वर्सां तरी बेंगलुरूच आसा. मागीर कितें म्हळ्यार म्हज्या कानाक सम आयकनातलें ते डॉक्टरा कडेन गेल्ल्याक तुवें मिशन घालिचें म्हणालो मागीर दोळ्याक उजवो दोळो दिसनातलो ताका दोळ्याक गेल्यार तुवें ऑपरेशन करिचें न्ही जाल्यार तुका बारी तोंदरे आसात म्हणालो. हांगा आयिल्ल्या मागीर खंयच्या गांवाक आयिल्लो न्ही एक रिट्रीटाक या म्हणून आयिल्लो म्हाका आतां बरें आयकता आनी म्हजो बरो दोळो ह्या दोळ्या बरीच दिसता.
सो ते देवाक Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव सिंथिया फेर्नांडीस बेलतंगडी वाराड्याच्या नाळा फिरगज येतावन आयले हांव संतानमय शारोतीनी आमची आनी SVD पाद्राबाणींत आमची इगर्जेन आमकां विगार आनी पुरो आमची सेवा करना आसात त्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच हांव आयिल्लें म्हज्या बाया खातीर आयिल्ली हांव ती 5 म्हयन्यां खातीर गांवाक आयिल्ली कित्याक म्हळ्यार येताना व्हीलचॅरा मुखांत आयिल्ली ती फ्लायटार कांय हुशार नासली पूण येवन जाल्या उपरांत तिका बरोसो आसलो देवाचेर पूण तिणें सांगलें रेतीरेक या गो पुता आमी हुशार जाल्ल्या उपरांत म्हाका एक रेतीरेक वसाजें म्हणून. पूण सोनवाराच्या एका रेतीरेक आयिल्ली पूण ताच्या उपरांत तिका तिच्या काळजांत बगलें म्हाका वस्ते रेतीर करिजेत्त म्हणून. पूण तिच्या वत्तायर म्हणून न्ही पूण म्हाकाय देवाच्या देवबिरांतेन म्हणून हांव आयिल्लें आपोवनान तिका. तरी आतां तिची भलायकी मस्त बरी आसा आनी तिका देवाच्या कृपेन देवान बरलां. जेजूची कृपा आनी पवित्र आत्म्याची मजत तिचेरी वाडल्या आनी म्हजेरी वाडल्या आनी म्हाका म्हजी मोत मस्त जडाय भोगताली कित्याक म्हळ्यार 1000 राटावळी तकलेन दवर नासताली हांव पूण देवाच्या उतराचेर कितें सकत आसा म्हणून ती कळ्ळी. आमच्या कुटुंबांत ती आमकां आशिर्वादांनी बरलां त्या खातीर हांव ती आशिर्वादां समेस्तान ती वांटून घेवंक ह्या जाग्यार येवन देवाक अर्गां दिली आनी देवाच्या कृपेंत हांव वाडोवन आसा. देव बरें करूं. ये 40 सौम्या मंदिर तुझे सोंच्याक भोव सुंदर तें उगम शांत समाधानाचे या तुझ्या मंदिरांत जमल्या तुका वंदुंच्याक हसूंच्याक सौम्या दळबारांच्या आत्मो म्हजो आसबो आशेता येण्याक तुझ्या राता घरान तुझ्या रावण दर्शन मागता मोगाक भोवला लेता तुझे घरी जियेवंक फावो कर सौम्या दर्शन लाभय धन्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. जेजू क्रिस्त दय मुचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी भगवान सुवाम पावल दुसरो एक महान गवळी देवान आमकां फावो केल्लो ताचें स्मरण करता आनी आमकां तसो संदेश हेच्या वाचपांनी मेळटा. ताचे बरी आमच्या सुम्या बरी आमी बरें कृपेचें जिवीत जियोवच्याक सुम्या आमकां आपोवणी दिता. तर भगवान सुवाम पावल दुसऱ्या मुखान आमकां जाय अशी कृपा ह्या बलिदानांत आमी जोन घेवया. आमकां आमी तयार करया. आमचीं पातकां वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया
सोमिया ताकूत कर. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, तूं बावडत्यांचो उजवाड आनी आत्म्याचो गवळी तुज्या शेळयांक उतरान सलोंक आनी देखीन सलोंक भाग्यवान सुवां पावल दुसऱ्याक पवित्र सभेक तुवें दिलोय. ताचे विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो बावडत सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकांय फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सांव पावलोन रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तुमच्या विनाशी कुडीच्या ओडण्याक तुमी काळजायशें करतल्या पथकान तुमचे वैराधिकार सोलोंक नजो. तितलेंच न्हय, तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे तुमी पथकाचे साखरेक लायनाये. बदलाक मरणांतान जिविताक पावलेल्या बरी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हातेरां म्हूण लेखून तुमकांच देवाचे सेवेक समर्पून दिया. तवळ तुमी नियमशास्त्राकाल न्ही, बगार देवाचे कृपेकाल जियेतल्यात. देखून पाताक तुमचे वयर कसलोच अधिकार सोलोंक शकचे ना. इतलें म्हणटास तर कितें आमी नियमशास्त्राकाल नांव बगार देवाचे कृपेकाल आसांव देखून आमी पाताक आदारी येत म्हूण जालें काय? ना, बिलकूल जालें ना. कोण एकल्याक काल जावन ताची गुलाम साखरी करूंक तुमी काबूल जाशात जाल्यार ताचे तुमी गुलाम जातात म्हूण तुमी नेनात वे? गुलाम मरण हाडतेल्या पथकाचे वा गुलाम नितीवंत करतेल्या विधेयपणाचे. पूण देवा करगा एक काळार तुमी पथकाच्या गुलामा बरें जियेतल्यात. तरी तुमकां लाभलेले शिकवणेच्या सताक सगळ्या तुमच्या काळजान तुमी काळजावंक पावल्यात. पथकांत हांव तुमकां सुटका मेळटास तुमी नितीचे गुलाम जाल्यात. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आदार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आदार. सर्वेस्पर जर आमचे सोवे नातलो जाल्यार हे इस्रायलाचे गायान सर्वेस्पर आमचे सोवे नातलो जाल्यार आमची गत कितें जावंक पावती. रागान जळोवन आमचेर उठलेले मनीस आमकां सगळेच गिळते. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आदार. तवळ आवरांत आमी बुडतेलीं आसल्यां उदकाचो लोट आमकां उडीत व्हरता आसलो ताची भिरांकूळ लारां आमचे वयल्यान गेल्या बगार रावची नातली. तांच्या घासांत पडोवंक सोडिनातलो देव सदैव जावं. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आदार. शिकारेगाराच्या पासांतले सुकोवन वेतेल्या सुकण्या बरी आमी पासांतली सुटल्यां. निजाकी पास निसरलो आनी आमी सुटल्यां. जाणे सर्ग आनी संसार रचला त्याच सर्वेस्पराचे नावी आमचो आदार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आदार. हालेलुया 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 हालेलुया. जागृत रावा, आयती रावा, कित्याक मनशा पोत खंयच्या वेळा येतालो तें तुमी नेनान. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्यासो. लुका परमने येशू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी येशू आपल्या शिसांक म्हणालो, उडास वरा सोर अमक्याच वेळार येता म्हूण गरजो दनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडूंक तो सोडतो ना. कित्याक तुमी देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पोतू येतलो. तो पेद्रू येशू लागीं म्हणालो, सुमया येवपार तूं आमकांच की हेरां सुमेस सांकी म्हूण सांगताय. सुमयान जाप दिली. तर धन्यान आपल्या घरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकरांक वेळा वेळार फोड मेजून दिवंक नेम्यारलो पातयेनेसो आनी बुदवंत कारबारी म्हळ्यार कोण तो. आपलो धनी घरा पाटी येतना आपलें काम करनासलो साकोर बागीस सय.
सतत हांव तुमकां सांगता तो ताका आपल्या सगळ्या आस्तीचो कारभारी करतलो पूण तो नौकार म्हजो धनी पाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या साकरां साकरनी कश्टीत जाल्यार आनी आमाल सरता पर्यंत पियोन पडात जाल्यार त्या साकराचो धनी तो पाटी तो ताची वाट पळोवन नातिल्ल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातले घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका थारायतलो. आपल्या धनयाची कुशी जाणा आसोनी ती पाळूंक तयाराय करिनात असल्या नौकराक मारन बडयतले. पूण आपल्या धनयाची कुशी नेना आसोनी जर कोण शिक्षा फावो जावची तसली करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडतले. कित्याक जाका सड दिला ताचे लागचें सड घेतले आनी जाका अदीक सड दिला ताचे लागचें अदीक सड पाटी विसारतले. देवाचे उतर हे वाकरी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांतले निमाणें उतर जाका सड दिला ताचे लागचें सड घेतले, अदीक सड दिला ताचे लागचें अदीक सड विसारतले. आनी आज हे आमी जुवां पावल दुसऱ्याच्या जिवितांत पळोवया. तितली कुरपा सुमयान ताका दिली तितली ताणें गळसली. पवित्र एक वर्तो गोवळी तो जावन जेजूक ताणें महिमा दिली आनी आज सुमी आमकां तेंच विसारता. आयच्या पयल्या वचपांत रोमाकाराच्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा आमी मरणांतावन जिविताक पावल्यांत आसा आमकांच आमी देवाच्या सेवेक समर्पण करी जाय. एक आत्मीक जिवीत कुरपेचें आमी जिये जाय. हें साध्य केदळा आमी कुडीच्या ओडण्यांक मरता आनी कुडीच्यो ओंदोवण्यो आत्म्याक काल करता. म्हणजे आमच्याच सक्तीन हें जायना, देवाच्या आदारान मात्र जाता. देखून आमी मागया भगवान जुवां पावल दुसऱ्या बरी आमी कुरपेंत जियोंक, देवाक समर्पण करूंक आनी देवाक ताचे बरी आमी महिमा दिवंक ह्या बलिदानान ताची कृपा आमी मागून घेवया. आमेन. C53. घे बापा ओ फळ वावरासो गोर तमच्या मोगासो हलक्या काळजान वरक्या मोगान तुका आस्पेटोंक सो यात्रीक जिर्णे पैनार आमकांच ओपून दिता अदकीक आमी तरी मानून घे म्हूण मागता बाबा आमकां पाटय देवीक तुजें बेसांव कुरपेन आमकां नेटय पाळच्याक आत्मीक म्हज्या बाबीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदाद वावपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर पदवेदारांनी बोवडत्या देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उडासाक वो यज्ञ समर्पून तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपडोन तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या काल तुज्या मोगांची येवंक सासनाची सडवण जोडूंक आमकांय फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमच्या सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा
सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवान जुआंव पावल दुसरो तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उसवडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सगी तुका जय जय बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर्म मागतां जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुसूंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतां आनी जेजूची कुडारगत चवथेल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेसांची दाय कर्म मागता हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर कणी तुका मानवल्यान विशेष करून जुआंव पावल दुसरो भगवान आर्नोल्ड जुझेफ रेनार्ड मेड्स एसवरीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन भगवान जुआंव पावल दुसऱ्या बरी आमचे जिविती कृपेचे आत्मीक जावच्याक समेची कृपा मागोन जेजूंच केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस
आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दायकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय त्या जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी बाबयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली D2 तो साकर जो जागृत आसो धन्याक राखून रावसो हांव तुमकां सांगता सत आस्तीचे आपले सूर आडाळते तो दितलो कळसादारार सोम्या म्हज्या आयलाय दारू गडून धन्या राखून रावलाय येवी सोम्या तूं काळजान म्हज्या बळते प्रकाशन सगळींच्या प्रार्थुया सर पदवीदार देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दोशी जाल्या भगवान सुवां पावल दुसऱ्याची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमची सवय आसो तुमच्या सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार U31 page 417 हर एक घडी म्हज्या जिविताची सम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गाव संतोषाची सम्या तुका हांव वणयता हर एक म्हज्या सुख संतोषांत सम्या तुजो सांगात सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखांत सम्या तुजो आधार मागता मोगाळ पुत्रा सवे अंकुआर मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमचे दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्मेचें नांवी आमेन